हॅलो गुड मॉर्निंग कशें आहे चा बीन पिली आतां उठलोच काल हुबलीसाचो लेट येयल्लो न्हू मातशें टायर्ड बीन जाला म्हण लेट उठलो 9:30 उठलो आमकां आनीक बांदलें आतां तें कितें आनी गायलो मुस्ता मामीन तें हायलें तेमी आनी आहा हेचें सगळीं चोडे बीन कुकड आहा हेंचें आख्खी सगळीं भोंवताय उठून पयलीं च्या पिलो सोमतो मोबायलार चार्ज नासलो मोबायल चार्जिंगा लायलो आनी च्या पिलो पयलीं नाजाल्यार मागीर लेट जाता न्हू गॅलरी येयलो म्हाका मातशें आवाज येयलो इन्क्युबेटरांत दाखयता तुमकां हांवें आजून चोयलें ना 3 दीस जाताय थिंगा हाय चोय 2 जाण भायर सरले 3 दिसान जालें नाय ती तांती कोंबी बरी आहलोली हांवें ती काण हिंगा हाडून दवरली इन्क्युबेटरान ती कोंबी मागीर बसून आख्खी पेडे करून घाताय कळ्ळें आनी तांती घालीत रावताय आनी ती मागीर चेपताय आनी वत पेडे जाताय तेका लागून तांती हांवें दिल्लीं काण हांवें आनीक गायल्लीं ती तेका लागून 3 दिसान जालें ती जावपाची आहलोली कोंबी बरी सो हितून गायले म्हणटकीर हितून जालें ती आतां तेमकां पांजऱ्याक घालून दवरलो कळ्ळें हावळ बीन तेमकां हितून व्हडली करपाची कोंबे बरें जालें जाल्यार कावळे आख्खे घेवन वयताय तेका लागून कडक वत आहा सारकें आतां मातशें तांकां हावळू हाडून गायलां बोकड्यां बांदलो तशीं आहाय हांव व्लॉग एडीट करता म्हळ्यार लेट जालो रातीको खंयचो येयलो म्हणटकीर टायर्ड जालो म्हणटकीर व्लॉग मागीर एडीट जायना सकाळीं करपा पडटा लेट जाता मागीर व्लॉग घालपाक तेका लागून आतां मातशें वयता थिंगा चोयता कितें हावळ मेळटा जाल्यार घेवन येता तांकां खावपा लागून कॅनलाको येयल्लो मातशें ती हावळ व्हरपा लागून भुरगीं न्हांवताय सगळे कॅनलां वताचे कितें करून न्हांवताय ते सारके नियो बीन येयला हाड बरें न्हांवताय वता सारके आतां हिंगा घेवन येता तेमकां भोंवपा लागून गरेच मगे हिंगा आहा बोगलेकू आहा बऱ्या पडटा हावळ हाडपा लागून कॅनलाको जायत आहा तण बीन खाताय न्हू ती स्विटी आनी नियो दोगांनी येयले नियो न्हांवता रे तूं हां न्हांवता गेलो तो मागीर घेवन येता तेका मातशें सावडे सांजे इवनींग बीन चोयता आतां सावत आहा न्हू जायना वता चोय थिंग झाड आहा चोय तेजे थोडेशें हान मान घेवन वयता फिक्स आहा तेजे मान वता तेमकां खावोवपा बोकडां पालां घायल तेमकां हांव चोय बांदिला एक बोडी तोपिला मदें तेका बांदिलें जाल्यार बरीं हाताय ती सकयल पड जाल्यार नाजाल्यार वेस्ट कोताय हायनाय मागीर कितें जाणाय तुमी हळद सिजोंक आयल्या आमगे गांवठी हळद ती जालोली आमगेली हय ती आतां उकटाय उकळोंक घालपाक एक टॅक्नीक आहा तेका कलर येना बिस्तो उकळ जाल्यार तेका उकळटा आसतना एक लोखणां कुळूक घालपा जाय उकळपाक बराबर सो तेका बरो येल्लो कलर येता नाजाल्यार बिस्त उकळ जाल्यार कलर केसो येना ती पयलात मामीन काल निवड करून दवरली आनी तेचे दांव बीन आसताय जिंजरा भाशेन आसता तेका दांव बीन आसताय ती क्लीन करपा पडटा क्लीन करून धुयन उकळोंक घायल्या आतां ती उकळपाची उकळ म्हणटी सुकोवंक घालपाची सुकोवंक घालन एक साकाची घालन बरी रगड जाल्यार सारकी आख्खी निवड जाता चलयताय तेजी आख्खी सारकी आनी मागीर गिरणी रावन पीठ करपा बरो येल्लो जाता सारको ते शॉपाचे तेज्याकूच्या बेस्ट पीठ सारको फ्रेश न्हू मागीर दाखयता पीठ कोलमुटी आज कांय पीठ करपा ना आज सुकोवंक घालपा जाय ती उकळ मागीर कोलमुटी हाडून दाखयता मागीर ओके हेचो हेचो लोखणां पीस हे गायलो ते 2 लोखण गायल्ले पीस हेचे आतां तेच करून मातशें उदक निसरल म्हणटरी आज सुकोवंक घालपाची गरमी चड जाल्या सोडा घेवन दवरलो हांवें आनी हें पयर मारगांव सिरप हाडली ती घालून पिता सारकी चड गरमी आतां तुमकांय गरम जाता जाल्यार सांगाय म्हाका गरम जाता म्हण म्हाका कळना ते बटलेकूय घाता हांव ते प्लेटान ग्लासान घायना ते मिंट आनी ती लेमन सिरप ती आनी जिंजर आहा तितून बरें लागता पिवपाक मारगांव सेलाक गेलो हांवें ती पयर सेलाक गेलो तितून तितून मिक्स करून पिवपाची सेपरेट आनी ग्लास आनी नाका तें घालपाक पिवपाक मिक्स जाता न्हू ती रगडीची गॅस जाली सोडा भायर सरता बरें तण आहा बरी लागता तुमी जेली
हांव ते आज जेवपा बसलां जेवण घेयलां तोरां कडी शीत आनी वांग भाजलें आनी चिकन फ्राय मातशें आड पण उठलां येयलो थंय सगलीं येयलां आतां हिंगा बेजार करपा तीं थंय गायलो तें आख्खें काबार केलां कांय ना सारकें थंय एक पान ना सगळें हायन काबार केलां आनी आतां आनी हावडी लागून रावताय तीं तो दांड आहा तो थंय थिंगा दांड बांदलो तो दांड आख्खो चाबडायला थंय दांड आख्खो सोलून दवरला आख्खो मातशें वयता थिंगा हाड काडपा चड व्हडलो जालो न्हू हाड काडटाना येता मातशें ट्रीम करता आतां येयलो हाड काड थंय केंस बीन मारले हाड बीन काडे केशी तें म्हाका सांगाय हेंकांय पालान गायलो थंय आतां येता सावन समतो घेवन येयलो सुदामान जागान गेल्ले सुदाम थंय आहा थंय आनी हें कितें घेवन येयलें तें थंय काल कोबू घेवन येयलो न्हू शिकाणें तें खावपा आतां थंय सुदाम एग्जाम जाल तेगेल्यो तेका लागून मातशें बिजी आहा तो दिसा फायनल एग्जाम 11th आहा तो फायनल एग्जाम ओके कर बरें कर एग्जाम न्हांवलो बीन आतां आनी आतां मातशें भायर सरता काणकोण वयता शिगम्या वयता काणकोण फ्रेंडागे थिंगा लास्ट इयर बीन गेल्लो हे पाटी उडगासान फोन करून आपयलें तेणें यो म्हण शिगम्या सो आतां थंय रेडी जालां वयता थिंगा आतां 7 जालीं भायर सरता समतो जीप घेवन वयता हांव आनी म्हगे फ्रेंड चल मागीर मुखार समतो काणकोण मेळटा तुमकां आतां पावलो हिंगा काणकोण फ्रेंडा थिंगा थंय जागांनी येयल्ले मागीर आतां वयताय चोवपा शिगमे चोवपा वयताय दाखयता तुमकां आतां घर पावलां थिंगा काणकोण सद्दां येयलो रोकडो ते तेमगे ते कितें आहा खंय देवागे ते गॉड कितें जाताय म्हण सांगता ते तेका लागून थिंगा लायट मागीर आख्खी ब्लॅकआवट आसता 1-2 वर देखून लायट आसना तेका लागून रोकडो भायर सरलो थिंगा सद्दां मागीर ते चोयला न्ही रावलो ना चड वगत चल आजचे ब्लॉग तर लायक जाल्यार कमेंट करात शेअर करात ब्लॉगां कितें जर बरें दिसल्यार कमेंट करून सांगात बरें दिसना जाल्यार सांगात कोण चॅनलाचेर न्यू आसल्यार सबस्क्रायब करात फाल्यां मेळटा बदलून